गोयची राजधानी पणजेची सिवरेज नावेली वाठारात पाविल्ल्यान गंभीर हुस्को निर्माण जाला। पणजे सध्या सिवरेज प्लांट बंद आशिल्ल्यान हे सिवरेज टँकरांनी शिरवड्या नावेली हाडपाक लागल्यात। देखून वाठारात घाणीचे साम्राज्य निर्माण जावपाक लागला। मडगावचे आमदार आणि पीडब्ल्यूडी मंत्री दिगंबर कामत हांनी ही समस्या सोडोवची ही मागणी नेट धरता। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी सध्या सिवरेजीचो जो प्लांट आसा शिरवड्या नावेली हांगा ह्या प्लांटा कडेन आसात आनी ह्या प्लांटाचेर सद्याक जी सिवेज जी आसा ही सिवेज सद्याक चड जायत गेले कडेन आसा आनी जावपाचें कारण म्हणल्यार आमचे फाटल्यान तुमकां सिवरेजीचे जे टँकर आसात हे दिश्टी पडटात। हे टँकर हांगचे न्हू, हे सिवरेजीचे टँकर जे आसात हे पणजेचे आसात। पणजे सिवरेजी प्लांट जो आसा हो खंय तरी बंद आसा आनी थंय सिवरेज चड जाल्ले कारणान आनी तो प्लांट बंद नासले कारणान ती सद्या मडगांवां हांगा जे नावेली सिवरेज जो प्लांट आसा हांगा सद्याक खाली करपा हाडले कडेन आसा। एकूण दिसा 100 ट्रक जे आसात टँकर जे आसात हे हांगा येतात आनी ह्या येतरेक जेन्ना हे खाली करतात तेन्ना हेजो वास जो आसा ह्या सायडीक जे लोक रावतात हे बिल्डिंगे रावता ह्या सायडीन घरान रावता हेंकां सद्याक झाले कडेन आसा। म्हणटकीर खंय तरी हेजेर उपाय काडूंक जाय, कित्याक जो वास येता ह्या वासान खुबशे त्रास जे आसात ह्या हेंकां जातात। म्हणटकीर लोकांली मागणी आसा हांगच्या की सरकारान हेजेर मातशें लक्ष घालचें आनी चड करून जो मडगांवचो MLA आसा दिगंबर कामत हेणी मातशें लक्ष घालून हे जे इतले टँकर येता हे खंय तरी कमी करचे, ना जाल्यार तो प्लांट जो पणजे आसा सिवरेजीचो हो तरी चालू करचो बेगीच्या बेगीन आनी थंय हे तेंची सिवरेज थंय घालची म्हणून। जर सगळी सिवरेज जर हांगची सिवरेज जी आसा हितून पावना ते सिवरेजी चेंबरांतल्यान ओवरफ्लो जावन भायर पडटा। हांगच्यान एकाच जर कॅपेसिटी ना जाल्यार थंयचे हाडून ही कितली सांबाळटले। म्हणूनच हांगची बेगीच्या बेगीन मागणी आसा की बेगीच्या बेगीन हे जे सिवरेज आसा ते पणजेचे पणजे दवरचे आनीक लोकांक हांगच्या रिलीफ दिवचो म्हणून मागला। हांव सकाळी 5 आसन हांगा पळयता उणें म्हणल्यार 100 ट्रक टँकर सिवेज प्लांटाचे टँकर हांगा अनलोड करता। हांवें पयलें आनी मातशें व्हिडियो काडलो आनी तांकां विचारलें ते म्हणपाक लागले आपूण पणजे आसन येयला म्हणपाक लागले। पणजे कितें जालें काय म्हणल्यार पणजेचें तें चलना म्हणपाक लागलें, तेका लागून पणजेसान हांगा आमी हांगा खाली करपाक लागले आनी ते पणजेसान नाका हांवें वचून भितर विचारलें जेई विचारलें। जेई कितें म्हणटा थंयचे दोनी प्लांट पिडे जाल्या वास्को आनी पणजेचे म्हणून ते हांगा खाली करता। ते हांगा खाली करता ते प्रश्न वेगळी गोश्ट, कित्याक आमी हांगा रावता म्हणल्यार आमकां काल सांजे तर असलो वास मारतालो की सांगूं जायना। आतां सद्या हांव कितें चिंत्ता आमगेलो मडगांवचो PW मिनिस्टर आसा तेणें हें मातशें विचार करचें आनी हें मातशें बंद करचें, कित्याक चड जालां कालच्यान चड जालां आनी हे जर आयकना हांगसरले लोक चाडवतले आनी हेंच बंद करून उडयतले असलो वास येवपाक लागला जाल्यार। हांव मागता मातशें PW मिनिस्टरा कडेन तेजे अंडरूय ते आमचे तेजे कॉन्स्टिट्युन्सी पडटा ते मातशें तेजेर लक्ष घालचें म्हणून। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव, ओमकार देशप्रभू।